तुमचो आमदार जो आसा विरेश वरकर आमचो आयकॉन तो हिरो तो कसा आवाज करता तो आमचे आणि आमचो रुदल कितें मामी कितें तुमच्या मनान मामी विशयी भरपूर व्हडलें आसतलें पूण म्हाज्या मनान ना कित्याक आमच्या गोंयकारा खातीर एकूय दीस विधानसभेन एक प्रश्न करूंक ना चिमलकाराचो बाबा 40 वर्सां जालीं ह्या शेतकाऱ्यांक इतकें नुकसान जालें तांकां कितें तरी कॉम्पेन्सेशन दिवचें अशें असेंब्लीन केन्नाच सांगूंक ना पूण हो पोर जो आसा हो पोर म्हणटा हांव तेच्या पेक्षा खूब व्हडलो हो भुरगो जो आसा कसो जीव तोडून आणि तुम्ही त्याचे ते विश्वजीत राणे अरे विश्वजीत राणे तू त्याचे पच्चे उडयता चल्ला कितें रे हो बहुजन समाजाचो भुरगो फुडें एका फ्युचर आसा फुडें म्हज्या सारके जेन्ना आशिर्वाद आसा हो कोण तरी व्हडलो आमचो हे जातलो बाबा तुमचो काल रवी नायक गेलो व्हडलो मनीस बहुजन समाजा खातीर खूब केलें त्याच्या फाटल्यान हे आमचे फुडले जे आसा ते भविष्य आसा ते हे तरेतले म्हणून म्हणटा हांव एका शिखर संघटनेचो गावडा कुणबी वेळी ही जी संघटना आसा आदिवासीची त्यांचो हांव आसा अध्यक्ष आसा फाल्यां जर आमी जर उलो जर मारीत जाल्यार आमच्या पांय शिरदोणकार कुडकाच्या फाटल्यान हांव आमचे सगळ्या लोकांक उबे करूंक शकता हे हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक त्याच बरोबर ह्या सरकाराक सांगूंक सोदता की आमकां ग्रांटेड घेवं नाका आमकां ग्रहीत धरूं नाका शेवटी इतकेंच हो जो कोण डीसीपीचो जो कोण हें करता आतां हें डील करता तेणी आमचो हो जो मेसेज जो आसा त्यांच्या आदरणीय मंत्र्याकडे पावोवचो आम्ही सगळे आज एकमेकाच्या जेचेर आयज अन्याय जाता आम्ही हाताक हात घालून हो जो लढो जो आसा तो चिमलकराचो आसूं दी मेवलीकराचो आसूं दी खांडेपारकराचो आसूं दी चिमलकराचो आसूं दी अथवा मरिनाचो नावशेकराचो आसूं दी हे आमी हो जो लढा जो आसा आमी हेच्यान फुडें आमी एकठांय जावन एक जुटी आणि एक मुठीन लढटले देव बरें करूं.